Sant Andre BJP has accused RGP MLA Virish Borkar of compromising on controversial Marina project by deliberating filing a writ petition in the High Court. The party alleges that the Borkar has struck a deal with the project promoters, betraying public sentiment. आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले आणि ते प्रेस कॉन्फरन्साक ते आक्षेपाचेर उत्तर दिल्लें पॉइंट वायज तूं कितें उलयला ताजेरूच दिल्लें आणि तुजेर आमी थोडे प्रश्न विचारिल्ले बींग MLA प्रेजेंट MLA आतां आसा तो खुर्चेर बसला म्हणून ताका आमी प्रश्न केल्ले थोडे इलिगॅलिटीज ताणें केले त्यो ताजेर ताका उत्तर दी म्हणून पण ताणें तें उत्तर न दिता भलतेंच कितें तरी तुजें अशें जाल्लें तुजें तशें जाल्लें तुजें तें जाल्लें ताजेर ताणें मुद्दे उलोवपाक लागलो आनी जे मेन मुद्दे आसा जे EHN नंबराचे जे ताणें एका दिल्लीच्या पार्टीक दिले आनी ती ताजीच पंचायत त्या मुद्द्याचेर तो कांयच उलयलो ना तो म्हणटा पंचायतीन खुबश्यो इलिगॅलिटी केल्या पण बींग सरपंच हांव त्या दिसांनी सरपंच त्या टायमा वयलो आनी म्हाका खबर आसा की हांवें कसल्योच ते इलिगॅलिटी करूं ना जें कितें कायद्यान आसा जे पेपरवर्क आसा डॉक्युमेंटेशन आसा त्या प्रमाणेच सगळें काम केलां ताणें काही म्हाजेर एलिगेशन घातल्या की ताणें लायट घेतली स्पेशल उदक घेतलें उदक कसलें येतालें तें बिस्लरीचें येतालें स्पेशल घेवपाक उदक लायट कोणें घेवचें हातूंत बेकायदेशीर कितें जालें ती ताणें कांयच सांगूं ना इल्लिगल कितें जालां तें ताणें सांगलें की हांवें कल्वर्ट बांदलो कित्याक बांदचो न्ही जर म्हाका जर जाय जाल्यार बांदतलोच न्ही म्हाज्या डॅडीक जाय जाल्यार बांदतलो तुमकां सांगता तो सांगता कल्वर्ट बांदलो पण ताणें इलिगॅलिटी कितें केलें तें कांयच सांगलें ना तातूंत काय उलोवंक जाय म्हणून उलयता बींग आमदार ताणें कांय अर्थ नाशिल्लो ताका उलोवपाक कल्वर्ट बांदलो म्हणटाय पळय हें परमिशन प्रॉपर परमिशन आसा हाका मागीर तो कितें लोकांक सांगून तो कितें दाखोवंक सोदता की आपलें EHNाचें हें दिलां तें तुमी आयकूं नाका हें आयका आपलें टुणटुणें आयका ताणें सांगलें की टॉयलेट घेतल्या अवश्य घेवची कित्याक घेवची न्ही बरी गजाल न्ही ODF फ्री न्ही उगड्यार वता तें बंद जाता न्ही शेजाऱ्याक त्रास जावंक शकता कित्याक घेवचो न्ही पण इलिगॅलिटी कितें जाली तें सांगूं ना ताणें पण ताका हांव सांगूंक सोदता ताणें आतां 3 वर्सां टेन्युअर जालो ताणें हें पळोवचें ताजे कडेन एक टॉयलेट कोणाक दिवंक जाली ना म्हाज्या टेन्युअरान हांवें 150 टॉयलेट्स सँक्शन गव्हर्मेंटा कडून हांवें दिले आनी ODF फ्री केल्ली विलेज हे पळय हें लिस्ट हे सगळे जे लोकांचे नांव आसा पळय ते लिस्ट ग्रामसभा खंय आमी घेना ग्रामसभा घेना अशें जावंक शकता ग्रामसभा जर घेना जाल्यार तो ग्रामसभेक तो एकदां एका ग्रामसभेक हजर कसो जालो खंयच्यान आयलो तो ग्रामसभा घेता म्हणूनच आयलो न्ही एलिगेशन करूंक जाय म्हणून करूंक जायना कित्याक तांकां संवय आसा लोकांक पिशे करपाचे कितें सांगलें म्हणटकीर लोक त्या डायरेक्शनान धांवता लोक मुद्दो विसरता पण आमी मुद्दो सोडपाचे ना आमी विसरपाचे ना आनी एक ताणें एलिगेशन घातलें की नरेंद्र मोदी अनाउन्स केल्लें खंय श्री पंतप्रधानान की कोविड टायमार लॉकडावन केलें बरोबर गोश्ट आनी सगळे लोक खंय लॉकडावनान घरान आसले आनी सरपंच एकटो वचून खंय रस्तो केलो हें ताणें एलिगेशन घातलें आतां तुमी म्हाका सांगा एलिगेशन घालूं जाय पण तें एलिगेशन कशें घालपाक जाय की लोकांकूय तें दिसपाक जायना की तूं फट मारता म्हणून कोविडान जर तें सगळें लॉकडावन जालें जाल्यार तुमकां खबर आसा लेबर त्या टायमार गांवांत गेल्ले जाल्यार हांव एकटो वचून थंय खंयच्या लेबरां कडल्यान रस्तो करून घेतलो आनी नुस्तें लेबरूच लागना थंय ट्रक लागता खडी लागता डांबर लागता सगळें लागता मागीर लॉकडावनान ताणें खंयच्यान हाडलें तो पळय स्टेटमेंट करूंक जाय पण अशी फट मारूंक जायना लोकांक दाखोवन दिवंक जायना तें हाजे वयल्यान तें सिद्ध जाता की एक एलिगेशन घालूंक जाय म्हणून घालता पण ताका तथ्य ना बेज कांयच आसना बेश्टो रस्तो आतां तांच्यांनी सांगलें की मंडूरचो दोंगरेर ब्रिज बांदलो आनी ब्रिजाक तांच्यांनी म्हणजे तांकां कितें जालां लोकांक कितें आतां फॅक्ट सांगना खरें कितें पळय गोश्ट आसता पळय ती केन्नाच सांगना ते लोकांक